गुड मॉर्निंग एवरीवन. आयज सकाळना फुडें आयज लायट चालू दवरल्या आमी रातभर हाल्यां क्रिसमस म्हणून 24th आयज हाल्यां 25th आयज सांजची मिसाक वचपाक जायी 5:30 हिंगा आमच्या हॉन्सलो चर्चीन मीस आहा. सो सकाळना फुडें म्हाका कितें आहा तें कुकींग करूंक जाय. मागीर सांजची मिसाक वचूंक रेडी रावंक जाय. आयज स्पेशल रेसिपी आहा प्रॉन्स काडून दवरलेली रातभर फ्रोज आहा तोरी म्हाका क्लीन करून चाव चाव करपाक जावो. आनी हें बॉयलिंगेक घालूंक जाय 4 पॅकेट्स ऑफ ब्लू ड्रॅगन नूडल्स, मिडियम एग नूडल्स 4 पॅकेट्स. कॅरट चॉप करूंक जाय फायन आनी फ्राय करूंक जाय. कॅप्सिकम 3 आहा, रेड 2 पीसीस आनी 1 येल्लो चॉप करून फ्राय करूंक जाय. ऑनियनूय चॉप करूंक जाय आनी हेंची जावन आसा पोटेटो कापां कोत्तेले हांव. ओके, सो हे आयजची हा रेसिपी म्हाजी. हांव कितें आहा तें तुमकां शेअर कोत्ता. ओके, व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. प्रॉन्स चाव चाव फॉर क्रिसमस स्पेशल डिश फॉर एस्टर. ओके, माझी कॅप्सिकम कट करून जाली, आतां फ्राय जाली. थोडोसो कॅरटूय फ्राय करून जालो आनी पोटेटो कापांय जाली हिंगा रेडी. सो दीस इज डन. सगळें कटींग करून फ्रायींग करून जालें ऑलमोस्ट. आनी ऑनियन आहा पळय तो फ्राय करपाक घातला कट करून. फ्रायींग पॅनाचेर मातशें बेगीन जाता फ्राय. आनी कॅरटूय फ्राय करपाक आहा आनी 10 मिनट्सान जावपा आहा कॅरट. तोय मागीर प्लेटार घालपाक आहा फ्राय करून. थोडें सुबेजूक आहल्या फ्राय जावपाक. कॅरट आनी ऑनियनूय फ्राय करून घातला सायड बाय सायड. मातशें हाय फ्लेमीचेर दवरला ऑनियन मातशें बेगीन जावपाक. आनी ऑयलूय घातला सुबेज. आनी प्रॉन्सूय म्हाजी कट क्लीन करून जाल्या. हाफ पीसीस केल्या 4 or 5 मोठी प्रॉन्स घाली ती. आनी हें बोडूक आहा पळय तें थोडेशें उदीक घालून रेश्यांत मसाला घालून फ्राय करपा आहा. लिटल बीट ऑफ ग्रेवी कशी करून आनी क्लीन करून दवरपा आहा जाग्यार. हेजी तेल आनी हें बोडूक काडून आनी हितून भितर लाग बोरलेली आहा ती आख्खी ओही दवरली हांवें. मागीर तितून इल्लेशें उदीक आनी रेश्यांत मसाला एड करपा आहा आनी फ्राय करपाक जाय. इल्लीशी म्हाका सॉल्ट आनी टर्मरीक घालून वॉश करून क्लीन केलें हांवें. एटलिस्ट 2 kg कोणी आहा ती. आनी हें जाता सायड बाय सायड फ्राय म्हाजें ऑनियन. आनी हें आतां काडून म्हाका घालपाक जाय प्लेटार. ऑलमोस्ट इट्स डन. आनी तितून मागीर प्रॉन्स घालपाक हांव फ्राय करपाक. ह्यो ऑनियन जावपाक मातसो टायम लागतलो. इल्लीशी सॉल्ट एड केल्या हांवें. आनी ती बॉयलिंगेक घालता. म्हाजी पॅकेट्स आहा ती नूडल्स 4 पॅकेट्स. आनी मागीर मिक्सिंग करपा आहा वीथ वेजिटेबल मॅगी मसाला 4 पॅकेट्स. सो काल म्हाज्या पॉट्सांक हांवें कितें उदीक घातलेलें वयर आहलें न्हू तें काडून मनी प्लांट सकयल दवरलें हांवें. मातशें उदीक घालूंक त्रास पडटा म्हणून बरी ग्रो जाल्या. आनी मातशी ग्रो जाल्या उपरांत मागीर हांव तांकां स्टीक लायतलें आनी बरी रोप लावन टाय कोत्तेलें म्हणटा. जायते आहा 12 or 15 वाजीस. आनी हिंगासरूय उदीक घालून दवरलां हांवें. मनी प्लांट एक वयर आहा हिंगा मनी प्लांट तेका. आनी म्हाजें जिरा वॉटर आयज उरलें ओहें उदीक बिजी उरोन टायमू मेळोना पिवपाक. अर्ली इन द मॉर्निंग पिवपाक जाय आहलें. आसूं मागीर पिता लेट. नेल पॉलिश लायल्लें बरें क्रिसमस म्हणून कितें काम कुकींग करून गेलें म्हणटा. नेल पॉलिशूय रोखडें वयता 2 दिसांनी. किचनान आयडोना धुता कितें फ्लोर क्लीन कोत्ता म्हणल्यार हिंगाय उदीक घालून दवरलां बरें. आतां म्हयन्याक एक पावटी घालतलें हांव. विंटर न्हू बेगीन सुकोना म्हणटा झाडां. म्हाजें गॅसूय क्लीन करून जालां. हिंगा आख्खें मॅस जालेलें. ऑनियन फ्राय करून प्रॉन्स फ्राय करून चाव चाव करून आख्खें क्लीन काप केलां. फूल बरें क्लीन जालां शायन वीथ सोप एंड वॉटर. आनी क्लॉथ घेवन बरें घासलां आनी क्लीन केलां. आयडोना आहलीं तीं धुवन काडल्यां बरीं. आतां कितें आहा तें मिसाक वयपाचें रेडी करपाक जाय कपडे बा घालून. आयज 5:30 म्हणल्यार मीस आहा भुरग्यांचें. आनी क्रिसमस न्हू
सो फायनली माझी चाव चाव रेडी विथ प्रॉन्स एंड एग बरें जालां. कटींग बा सगलें करून विथ कॅप्सिकम कॅरट ऑनियन प्रॉन्सूय बरी कट करून बरी फ्राय जाल्या. एगूय घालना 4 एग पीसीस घाल्या. 4 एक फोडून घालिली आनी तेजे बरे 4 पीसीस कशे केलेले आनी कट करून बरें स्प्रेड केलाय तितून बरो फ्लेवर येवपाक प्रॉन्स आनी एग बरें जालां तें. प्रॉन्स म्हाजी 2 kgची आहली आनी 4 ड्रॅगन एग नूडल्स बरी जाली ती. आनी म्हाजी प्रॉन्सां बोडका आहा तितून रेश्यात मसाला घालून बरें बॉयल केलां आनी इल्लोशें ऑयल घाल्या. आनी म्हाजें रायसूय रेडी. व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. स्पेशल डीश केला ह्यो चाव चाव प्रॉन्स फॉर क्रिसमस आनी म्हाजें रायसूय रेडी. ओके सो एवरीथींग इज डन. सो आतां कितें आहा तें रेडी जाता हांव आनी मिसाक रेडी जाता. वयपा रोखडो टायम जातलो. ओके म्हाजें जालें रेडी म्हणटा न्हेसोन कुयनीचें रेडी. हें पळय न्हेसोन सारकें उमेदीन आहा मिसाक वचपाक. आतां 5 सो म्हणल्यार मीस 1 वर पयलीं न्हेसोन रेडी आमी वोसोंक जाय आतां चर्चीन. रोखडो टायम जातलो. निस्तल इज ऑल्सो रेडी. निस्तल शो योर ड्रेस. वाव ही हॅड अ नायस हेअर कट विथ शूजू घालपाचे उरले तेचे. हियर इज क्विनी व्हेरी एक्सायटेड. We've been dressing up since the morning. Yeah, wow, Queenie is wearing nice princess dress. Now my shoes. Show me your shoes. Wow, mermaid unicorn shoes. Yeah, nice. Well done. Esther, show your dress. Very nice. She's wearing warmer because outside it's very cold. Yes? Yeah. Very good. There also is gonna be games at our church. It's like a Catholic church because we're Catholic. There will be a mass, 1 hour mass and 1 hour of games. You like to go for game? Yes. Okay, you can go. Christmas tree. It's like games of children games. 2 hours, then it will be 2 hours staying in the church. Yeah, lot of time it will be in the church. Yeah. Nistal, see here. Nistal umedin ha sarko. Yeah, here is Dada's certificate of work. Very nice, well done. Neville Pereira. And Nistal, show your dress, Baba. Show what you had put shirt, pant. Nice. Stand up, stand up. Show. Stand up, stand up. Stand up. Show how you look. Show. Wow, Nistal looking very nice. Don't put your shirt inside. He's putting all the time shirt inside. No? At least he can put it now. Yeah. Queenie? Very excited to go to church, no? Yeah, you look very nice as a princess. I'm not putting shirt in church. I'm just looking with you. ह्यो जावन आसा म्हजो लूक आनी शूज आनी ड्रेस. वयल्यान जॅकेट घालतलें हांव थंडी आहा म्हणून. My girl. Queenie, join your hands and show me how you will pray in the church. Very good. Yeah, this will Queenie is praying very nice in the church. Yes, Queenie? Esther got communion in June, no? This is my So it's- 7th time taking communion. Yeah, it's almost 7 months now. Soon the days are going. नेविल एकलो उरला म्हणटा न्हेसपाचो. मागीर आमचे जाले सगल्यांचे न्हेसोन. आमी एटलीस्ट 3 hours पयलीं न्हेसोंक लागलेलीं. टायम जालो आमकां न्हेसपाक. बरी न्हेसता म्हणल्यार टायम वयता न्हू रोखडो. कोह्याचें कोहें न्हेसप जाल्यार टायम वचोना. Something about Merry Christmas. You putting nice mare. Christmas tree is there. See? Show everybody your Christmas tree and the Santa. Stand up. Wow, you have a nice bow on your hair. See? See how Nistal is coming to see. Show your top. Yeah. There is a polar bear, no? Yes? आता भायर वचून व्हिडिओ काडटा म्हणल्यार कांय व्हिडिओ येवपाना क्लियर. कावू खा म्हणटा. भितरू काडटली न्हेसोन जाल्या उपरांत टायम मेवल्यार इगोचे कडेन मातशें उजवाड आहा म्हणल्यार काडूंक मेवता जाल्यार काडटलें. ना जाल्यार काडूंक मेवपाना. नो विल रिमूव द व्हिडिओ नियर द चर्च, नो? ओके, व्हेरी नायस ड्रेस. The shoes. Yeah. And now this statue. Yeah. Cheese.
What was saying? Humpty Dumpty, leave. Let him play. He's getting bored. He's doing nice drawing of Humpty Dumpty. Yeah, see, he's doing Humpty Dumpty. See. Hello, everybody. Hello. Wow, nice, no? See, hello, say. झाले आमचे सगळ्याचे रेडी आम्ही वॉर्मर घालले निस्तलान जॅकेट घाली एस्तरूय बोहलेले हा पळय हा जॅकेट घालून वॉर्मर आणि नेव्हिल आपलो पळय सूट घालता आता रेडी जाता तो सूट घालून न्यू शर्ट घाला न्यू पॅन्ट आणि सूट सेकंड टाइम घालता तो एस्तराचे कॉम्बिनेशन घाललो पळय तो वेट रे बाबू वेट Dada is wearing suit. Then we'll go out, okay? Omas is done. बरो दिसता स्मार्ट पोवपाक हँडसम सूट घालून बरो दिसता रे विथ टाय तो टाय विदाउट टाय तितलो दिसना बरो स्मार्ट आतां बरो दिसलो स्मार्ट मिसाक वयपा टायम जालो आतां 5:30 जायत येयली आतां आमी भायर सोदता मिसाक ओके मागीर मेवता तुमकां इगोर्जेन टायम मेवल्यार काडटा चान्स नाजाल्यार मागीर घरा येवन मेवता ओके चल बाय बाय से sit down behave good come see Hi, say hi. hello मुझे लेडी आता स्टार The shepherds and the wise men were the first to recognize him. That every Christmas, each one of us is invited to the wedding. wait there are a lot of people be careful there come when you come stand in the line this is line Can I stand this picture? Jesus like that. Oh yeah. प्ले चलतालो बरो क्रिसमसाचो मिस लाइन
baby Jesus. See? Take the blessing of baby Jesus. Okay, come. Come. You're still going to be very certain to put the table there.